संडे तेणी आमकां सांगला की वाग येयला आनी कुत्र्याक घेवन गेला आनी ते फाटले एक मॉप बीन तोडलेले मातशे, सो ते तेणी म्हाका फोटो धाडलेले की मॉप बीन मोडला म्हणून सांग. बाघ है? हाँ, बाघ है, बाघ है. आपने देखा? देखा, आँख से देखा. देखा, अच्छा. कुत्ते को लेके गया उसने? हाँ, कुत्ते को लेके गया. ओके, पर ये अपना बाघ है? बाघ है, बाघ है इधर. बाघ है, आपने देखा? आपने देखा? हाँ, देखा, आँख से देखा. 2 बजे रात को. कितना बजे देखा? 2 बजे, 2 बजे. इधर से लेके गया कुत्ते को. कुत्ता उधर बैठा था. हाँ, कुत्ता इधर बैठा था. हाँ, इधर. हाँ. उसके बाद इधर सीधा लेके आया, फिर उधर गया. आप कहाँ थे? रूम में थे, रूम में. और आमी ताका प्रश्न केला की ह्या जाग्यार वाग आसा की कितें, तो म्हणटा की हांगा आसा, आपूण पळयला, पूण ते फोटो जे आसा आपूण काडूंक ना. आनी हांगा सीसीटीव्ही जर पळयता जाल्यार ह्या आतां फाटल्यान जी एरिया आसा थंयसर सीसीटीव्ही ना. एकंदर ही जी फोटो जी व्हायरल जाल्ली आसा ही हांगाचे ना. आनी त्याच बरोबर हांगा हे जे एरियान फॉरेस्ट एरिया आसा आनी ह्या एरियेन वाग आसा, बिबटो जो वाग आसा आसा. आनी फूल पेडणे तालुक्यान जितले एरिया आसा फॉरेस्ट एरिया थंयसर आसा. मदीं मदीं लोकांक दिसता, पूण काही लोकांचे सुणे व्हेल्यान, मागीर घरांतली जी गोरवां बी आसा तांकां सुद्दां तेणी खाल्लेले आसात. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगेमनी.